भाजन हो वार्षीक जो आमी शेत बांद जो मोडटा तो बांद आज डागडुजी करपा खातीर आज पासून आमचें काम सुरू जाल्लें आसा आनी अशा समयाचेर आमचे बरोबर उपस्थित आसात ह्या वेलिंग पिळो पंचायतीच्यो आमच्यो पंच सदस्य सोभाज्योती रोहिणी नायक मॅडम त्याच प्रमाणे बाकी सगळे आमचे हितचिंतक शेतकार असिस्टंट इंजिनियर इंजिनियर एक गोष्ट संबंद शेतकऱ्यांक एकूच आव्हान करिनशें दिसता की ज्या दिसा पासून हांव आमदार जाता तो वरून प्रत्येक वर्सा हें जें खावटें जें पडटा तें खावटें पडटा खातीर आमी सातत्यान मशीन हाडून स्वता आमी हें काम करता परंतु आज हो जो स्ट्रेस जो आसा आनी प्रत्येक शेतकार आज हें शेत रोयता आनी म्हणूनच शेतकऱ्याचो कोणो ताट उरचो पूण शेतकऱ्याक कसलीच तरेची त्रास जावपाक जायना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज हें काम आमी परत एकदां सुरू करतात पूण ह्या संदर्भांत म्हजे शेतकऱ्यांक किंवां ही जी व्हाळ जो आसा किंवां नालो जो आसा तांकां सगळ्या ओनर्सांक एकूच कळकळची विनंती आसा गेले अडेच वर्सां जालीं किंवां दोन वर्सां जालीं एन्टायर स्ट्रेचाचो हो एस्टिमेट जवळ जवळ 7 कोटी रुपया आमी करून दवरलेलो आसा पूण जे गोश्ट गरज आसा ती म्हळ्यार NOC ती अजून पर्यंत आमकां मेळिल्ली ना पूण आज पर्यंत शेतकऱ्यांनी खंयच्याच शेतकऱ्यांनी तातूंत फुडाकार घेतिल्लो ना म्हणजेच ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी परत परत आमी काम करचे पेक्षा वन्स फॉर ऑल आमी जर हें काम जर पूर्ण जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता शेतकऱ्यांक कोणा मुखार येवपाची किंवां आपल्याचें खावटें पडलां किंवां कोणा मुखार धांवपाची किंवां आमचे असिस्टंट इंजिनियर किंवां बाकीचे पंच सदस्य किंवां आमदाराक सोदपाची सुद्दां गरज पडपाना आमी एक शेतकार येनात्यान शेतकाराचें दुख्ख कितें आसा तें आमकां खबर आसा आनी तरी आसतना आमी सातत्यान ह्या शेतकऱ्यांक सबंद वेलिंगीच्या शिमे पायणीच्या मंगेशीच्या शेतकऱ्यां कडेन आमी टाहो फोडून सांगिल्लें आसा आरे सगळे एकठांय जावात मिटींग घेवया जाय जाल्यार हांव येतां आनी ती NOCची जें प्रोविजन जें आसा तें तुमी आमकां करून दिवया कारण सरकाराची थोडी सिस्टम आसा त्या सिस्टमा भितर जर आमी बसले जाल्यारूच आमी ते काही गोश्टी आमी काम करपाक शकता कारण फाल्यां सकाळीं कोणूय जर उबो जर जालो जाल्यार मागीर आमकां अर्दवटें काम बंद करचें पडटा आनी अर्दवटें काम जर बंद जर उरलें जाल्यार तें पूर्ण काम केल्ले बगर आमकां कांयच तितून फायदो मेळपाना आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सबंद जे शेतकार जे आसात तांच्यांनी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची परत एकदां ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदतां एकदां मशीन एका पॉयंटाच्यान सुरू जालें तें परत फाटीं येवपाना सगळे शेतकारांनी ज्या वेळाचेर आपूण ज्या वेळाचेर हे शेत आपआपलें शेत आसा थंय तुमकां कितें जाय तें तुमी करून घेवचें आमी हांगसर केन्नाच राजकारण केलें ना आमी फक्त हांगसर समाजकारण आनी शेतकारांचें हीत पळयलेलें आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी स्वता विचार करचो कोण कोणा खातीर काम करता हें लक्षांत घेवपाची आज प्रत्येकान गरज आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी सहकार्य करतले म्हाका सहकार्य करपाची गरज ना तुमकां सहकार्य करतले कारण प्रत्येक फावटी वर्सान वर्स जर आमकां मशीन जर हाडून ही जर बांद जर हें जर आनी संवय जर जाता जाल्यार मुखार एकाची वेरी गंभीर परिस्थिती आसतली ही पयशांची विल्लेवाट जावन आसा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रत्येकान विचार करचो ह्या वेळाचेर जें आज आमी मशीन जें दिल्लें आसा त्या मशिनाचो पूर्णपणे वापर करून तुमचें काम तुमी करून घेवचें आनी शेतकरीची आमची सुपीक जी जमीन जी आसा ती कसोवपा खातीर तुमकां हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां देवान तुमकां बरे तरचें आरोग्य आनी यश प्राप्त करून दिवचें अशें ह्या ईश्वरचरणी प्रार्थना करतां आनी परत एकदां उलो मारतां की आपआपलें शेत जें आसा थंय तुमी उबें रावन कितें तुमकां कशें जाय तें तुमी करून घेवचें इतलेंच म्हजे नमळायेचें तुमचे कडेन मागणें आसा घालपाचो थँक्यू सर